काल जे अधिवेशनाचे सेशन सुरू झाले आणि सुरुवातीकूच जो आमचे गोंयकार चार भावांनी जो आवाज केलो आणि ही जी घटनात्मक हो जी इन्सिडंट जालो त्याचो निशेध करता आज आमकां सांगपाक सोदता की विधानसभा ही सर्वोत्तम आणि सर्वोच्च अशी आमी मानता जाल्यार त्या जागेचे पावित्र्य ज्यांच्यानी राखपाक जाय अशें सगळ्यांनीच आमच्या आमदारांनी राखपाक जाय तशें जनतेनूय तेजें पावित्र्य राखपाक जाय. पण जी काल गोष्ट घडलेली आसा ह्या गोष्टीचो आमी पूर्णपणे निशेध करता आणि अशा वक्तव्याक आणि अशा कार्याक सरकारान केन्नाच थारो दिवपाक जायना आणि अशा कर्तृत्वाक जितली कठीण आणि कठोर जे शिक्षा आसा ही करपाक जाय अशेंय आमी मागणी करता. ह्या माध्यमांतून सांगपाक सोदता की अशा तरेचे कृत्य खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीनी जर करपाचें जर धाडस केलें आनी लोकांचे जनमत जिखपाचो जर प्रयत्न केलो जाल्यार हो अपयशी ठरतलो. सरळ सरळ जर जाका मैदानात येवन जर आमच्या लोकांचे जर मत जिखपाचें आहा जाल्यार तेणी कर्म करचें, बरें कार्य करचें आणि जे कार्या खातीर लोक तांकांय बी मानता अशा तरेचे कार्य करून ह्या राजकीय क्षेत्रांत अग्रेसर जावचें. अशा तरेची जी कामां कोणी जी केल्ली आहा ह्या भाशेच्या कोणाची जी फूस आसा तांकां सुद्दां तेणी विचार करपाक जाय की अशा तरेचे काम करून खंयच्याच राजकीय पार्टीन हेजो सपोर्ट घेवन अशा तरेचे कार्य करता.